आयज आमी सांग्यार म्हणजे सांग्यातल्यान काकोड्या वयता थिंगा जो आमचो ट्रिटमेंट प्लांट हा हांगा आमी आतां कुडचड्यार वयताले आमचें एक फंक्शन आसलें देखून एक आयस्क्रीम म्हणून खावपाक तेन्ना एक कोणाली पोशिल्ली गाय ज्यो रातच्यो चोरो करपाक सोडटात अशी एक गाय आयज हिंगा सोडलेली हा आनी ती गाय क्रॉस जाता आसतना एक कोणाची गाडी टॉयटाची गाडी ती ताका मोकून आयज एक गायेक खाला उडयल्ले हा। आता आमी ध्यान फाउंडेशन जामावली हिंगा हांवें फोन केल्लो हा म्हजो काउन्सिलर संगमेश्वर नायक हाकडे हांवें फोन करून नंबर हातांत घेतिल्लो हा आनी नंबर घेवन आयज ह्या गायेक हिंगा मार लागिल्लो हा आनी ही गाय आयज सफर जावपाक लागलेली हा। सो ध्यान फाउंडेशनाक जामावलेच्यान फोन करून आमी आपयल्ल्या आयज लोकांनी इल्ले कन्सर्न दाखोवपाची गरज हा की बाबा गायेक जेन्ना आमी मोखता टॉयटा गाडयेन ताका मोकिल्ले हा आनी गाडयेक जेन्ना आमी मोखता तेन्ना खंय तरी आमी आयज रावपाची गरज हा आनी रावन पळोवपाची गरज हा की बाबा ते गायेक कितें जाला काय म्हणून। सी एट लास्ट आय डोंट बिलीव इन एवरीथिंग बट एट लास्ट तांकां जीव हा आनी ती मोनजात हो बाब आमच्या पयलीं हिंगा आशिल्लो तो भाडे घेवन आयलो तो एक रिक्षावालो सो ताकाय हांव देव बरें करूं तेय रावले सगळे रावले तांणी उदक घालून ताका घायलें उदक पिवयलें आमी उदक पिवयलें सो हे सगळ्या लोकांक इधर जो लोक राहते हैं तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा कारण आयज खंय तरी ही मोनजात हा ही मोनजात बरी उरपाक जाय आनी ती गाय हा आनी आयज हे गायेक अशें मोकून वचप आतां हो मनीस कोण हें म्हाका खबर ना हांव कोणाक वायट मागना पूण इल्लें पूण कॉन्शियसाक दिसपाक जाय बाबा आमी मोकून वयता आसतना ताका आपूण खंय तरी व्हरतलो आपूण ताका खंय तरी दोतोराक दाखयतलो हें मनशाक दिसपाक जाय फाल्यां आमी अशें मनशाक मोकले अशें मोकून वयतले आमी सो ही अशें आसपाक जायना। सो इट इज माय रिक्वेस्ट अर्नस्ट रिक्वेस्ट टू द कोणूय आसूं दी तो आनी आयज गव्हर्मेंटान रातच्या टायमाचेर हे जे लोक असली नाटकां करता हांगा पळोवपाक दवरपाक गरज आहा। ती गाय हा आमी ताका ऑलरेडी फर्स्ट एड दिल्ले हा ताका आमी जे उदक घालून वखद लावन हें केल्लें आहा आतां ध्यान फाउंडेशनाचे लोक जामावलेचे लोक हे येता ते तांकां व्हरतले हांवें ऑलरेडी तांकां फोन केल्लो आहा आनी हांव इतकेंच सांगता अशे लोक जरी कोण मोकून वयता आनी तांकां जानवरांचे जावं गायो जावं कुत्रे जावं माजरां कोणूय जावं जानवर जावं ओ मनीस जावं हांगा पडले ना हांगा आमी ओगी रावचे ना वी वील नॉट टॉलरेट दीस हें हांव क्लियर कर सांगपाक सोदतां। आयज ह्या गायेक जें कितें वायट जालां हें आमकां बरें दिसलें ना ती मनजात हा ह्या नात्यान हांव राविल्लो हा एन्ड एज अ ह्युमॅनिटरी ग्राउंड हे मनजातीक अशें कितें केलें आनी फाल्यां हांवें कितें केलें म्हणून म्हाका तें मत मारचें ना मतां ना ताका सो हिंगा इलेक्शन पॉलिटिक्स बी कांय ना ही एक मनीसपणाच्या कायद्यान हांव रावल्लो हा आनी आय फील वन थिंग की अशें जावपाक जायना आनी आय रिक्वेस्ट कोणूय जावं तो टॉयटा गाडी पळय एकूच मिनट दाखयता हांव टॉयटाची गाडी कोण मोकून गेल्लो हा ताजे मुखारे बंपर हिंगा पडिल्ले हा सो ताणें मातशें पसून तो रावलो ना ताका पडूनच गेले ना फाल्यां ताजो आवय हा बापूय हा भुरगीं हा बायल हांकांय कोण असो मारून गेल्लो आनी ती अशी जखमी जावन पडलेली ते रावनासले काय कितें पळय अशें जावपाक जायना आनी आय वील नॉट टॉलरेट दीस सो हांव देव बरें करूं म्हणटा। ध्यान फाउंडेशन अशें ऑर्गनायजेशन हिंगा आहा तांचे हांव उपकारी कारण ते आतां येता म्हटल्यार इतले रातच्या टायमाचेर ऑलरेडी म्हाका दिसता 11:30 जाल्ली हा सो ताका देव बरें करूं म्हणटा आनी हेय बाबाक देव बरें करूं म्हणटा कारण तो बाबडो हें करपाक आयिल्लो की भाडें मारपाक आयिल्लो तरी तो रावलो एक मनीसपणाच्या नात्यान तो रावलो हांव ताका देव नांव कितें बाबा तूं खंयचो तो मडगोचो एक रावलो हिंगा आमकां कांयच लागना आमकां जात बीत कांय लागना आमी एक मनीसपणाच्या कायद्यान रावल्यात आनी सगळ्या लोकांक हांव देव बरें करूं म्हणटा जे हिंगा रावले देव बरें करूं थँक्यू। आयज आमी सांग्यार